भोवमाच्या म्हाका पयर घरा कडेन मेळपाक आयिल्ले तांकां हांवें हांगासर आपयलें. सो जवळपास एक 70 जाण कितें तरी आयिल्ले, सगळे जाण 70 जाण आयिल्ले. तांकां कंप्लिटली प्रेजेंटेशन दिलें म्हज्या PWD डिपार्टमेंटान. प्रेजेंटेशन दिल्या उपरांत तांकां सगळें एक्सप्लेन केलें. एक म्हणजे देवळाचो येदो सुद्दां कुडको वचना, एक वेगवेगळे चुकीचो समज हो तांच्या तकलेंत आसा, ताची तें तांकां एक्सप्लेन केलें. तें तांकां पटलेंय बी. दुसरी गजाल तांच्या तकलेन आसलें 60 मिटरचो रस्तो आमी करता म्हणून, बट आमी 60 मिटरचो रस्तो करिना. तोय कोणी तरी तुमच्या तकलेन गैरसमज घातलेलो. आमी फक्त थंयसर 25 मिटरचो रस्तो करता. तिसरी गजाल तेजी एका देवळा कडल्यान दुसऱ्या देवळा कडेन वचपाकूय कांयच प्रॉब्लेम जायना. घरां वयता म्हणजे तेंची 60 म्हणजे जवळपास 40 घरां वयता असो तांच्या तकलेन आसलो. फक्त वयता भितरली 4 घरां. ओके, 4 घरां भितरले 4य ओनर थंयसर आशिल्ली. एकट्याचीच 2 म्हणजे एकट्याचें दुकान आनी घर 99 स्क्वेअर मिटरान आसा आनी 120 स्क्वेअर मिटरान उरलेली 2. त्या 4य जाणांक आमी वेगळे 4 प्लॉट दिता आनी वेगळी 4 घरां तेंची बांदपा खातीर आमी पयशेय दिता. आनी उरले ल्हान गाडे थंयसर जे एक्वायर केल्ल्या प्रॉपर्टीन रस्त्याक तेकोन आसात, म्हणजे ते गाडे खरे म्हणजे ते रस्त्याक तेकोन तांकां थंयसर परत आसचे देवळा कडेन जर घालूंक जाय आसत जाल्यार देवळा कडेन गाडे घालपाचें आमी प्रोविजनूय दिता. त्याची लोकांनी समजून घेवपाक जाय. थंयसर इन फ्युचर केन्नाच तसो एक्सिडंट जावचो न्हू, कारण हो प्रोसेस आतां कंप्लीट जायला येयला. 2007तल्यान चालू आशिल्लो नॅशनल हायवेचो प्रोसेस. नवीन प्रोसेस जावप म्हणजे बरें कठीण आहा, बट तरी सुद्दां तांच्यांनी सांगलें की दुसरो आनी एक प्रपोजल, तो खूब व्हडलो प्रपोजल, इको सेन्सिटीव खाजन लँड आनी हें तें सगळें आशिल्लें. बट तांकां एक गजाल सांगलें, फाल्यां आमच्या प्रॅक्टिकली इंजिनियर सायटीर वयता, तांकां तुमी कॉपरेट करात. ते तांकां थंयसर मार्कींग करून दाखयतले. मार्कींग करून तेंची प्रॉपर्टी येता काय ना तेंय कळटलें. तेंच्यांनी बरोवन मागलां, आमी बरोवनूय दिता. देवळाचोय कसलोच भाग वचना. ही 4 घरां सोडल्यार तेच्या पलीकडे आमी कांयच वचना. उरलेली घरांची बेश्टी मार्कींग तेंचें कन्फ्युजन आहा की सर्वे नंबर तो दाखयला म्हणजे त्या सर्वेची सगळीं घरां वयतली. म्हाका दिसता हे जे थोडे कोण जे आहा पळय तांकां चुकीचो सांगता, बट तांकां विशय बरेंच पटले. ओके, हांवें जें सांगलां तें तांकां सगळें पटलां. म्हाजो अंदाज हा एकदां मार्कींग केल्या उपरांत इश्यू जो आहा तो रिजॉल्व जातलो इन द इंट्रस्ट ऑफ तेंचे देवूळ जात्रा उत्सव जे सगळ्या तांकां करपा खातीर वयल्यान आनी खूब मोठ्या प्रमाणांत वयतली. तेंची एक तळी आहा ती आमी 30 लाख आनी 30 lakhs रुपीज एडिशनल म्हणून ती ब्युटिफाय करून दिता म्हणून सांगलां. म्हाका दिसता तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर सरकारा बरोबर कॉपरेट करप गरजेचें आसा. ते करतले असो म्हाजो विश्वास आहा. आमचे फाल्यां इंजिनियर थंय गेल्या उपरांत मार्कींग करून गेल्या उपरांत परत एकदां ते म्हाका मेळटलें आनी इश्यू रिजॉल्व जातलो. कोणी कन्फ्यूज नागजरची नांवां जी गॅजेटाचेर येयल्या ते फक्त सर्वे नंबर थंयसर आसात. ओके, पार्टिशन ना म्हणून आयल्या कारण एक सर्वे नंबरान जर भितरले मातसो कुडको सुद्दां जर वयता 50 मिटरां जाल्यार त्या सर्वे नंबरांतली सगळीं घरां येता. आमी तेंच्यांनी जे मागला पळय उरलेले 40 घरां तांकां बरोवन दिवपाक तयार आहा. तेंचें घर एकूय वयचें ना.